देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाचे सकाळी मन्ना स्विकार करूंक तुमकां स्वागत करता. हांगासर एक उतार आमी वाचया. उपदेशक 1:3 थंयसर सांगता, मनीस ह्या संवसारांत परिश्रमान करता त्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो? पळया, आमचें काम प्रारंभ करच्या पयलें हें उतार काणयोन आमी प्रारंभ करया. आमच्या कामाक वयच्या पयलें आतां हांव कामाक वता आसां, आचेतावन कितें फायदो? खंयचेंय तें काम जावंक पुरो, एक स्टुडंट जावंक पुरो, तुमी थिंक करा. इफ यू आर अ वर्कर, तूं एक काम करना जाय जाल्यार तुवें तें नियाळ करीचें. हें उतार आयकून हर एका दिसा आमी आलोचन करीचें. खंयचेंय तें काम जावंक पुरो, सुर्याच्या सेकेल, आकाशाच्या सेकेल ह्या भुमींत करच्या परिश्रमान खंयचेंय तें काम जावंक पुरो, खंयचेंय वावर जावंक पुरो. तर हांगासर आमकां आयकत आसतना मस्त जाणांक बेजार जावंक पुरो, राग येवंक पुरो, तर आमी कितेंच काम करूं नजोगी, तर आमी कॉलेजीक इस्कालाक वचूं नजोगी, आमी वावरूं नजोगी, आमी कितेंच गाद्यांत वावरूं नजोगी, कश्ट काडूं नजोगी, अशेंत रावचेगी, अशें म्हणलें सवाल आमच्या भितर येता. तर हाचो अर्थ कितें? ह्या सवालाचो अर्थ कितें? ह्या उतराचो अर्थ कितें? ह्या उतराचो अर्थ इतलोच जावन आसा, तुमी कितेंय करा, कितेंय करा, देवाच्या महिमे खातीर करा. वॉट एवर यू डू, डू इट फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. तुमी कितेंय करा, कितेंय केल्यार देवाच्या महिमे खातीर, देवाक खुशी जावंक तुमी करा. देवाक थंयसर संतोश पावचें जायचें काम, मात्र न्ही देवाक महिमा जायचे ताच्या त्या कामांत थावन. तुमी कितेंय करा, हांगासर एक कितें जायचें, एक देवाक महिमा जायचें, दुसरें देवाक थंयसर संतोश पावचें काम तें जायचें. तेंच आशिर्वाद जावन आसा. ना जाल्यार आमी करचीं कामां सगळीं निज सांगिचें जाल्यार सैतानाचें काम जाता, सैतानाक मेसूचें काम जाता. हांगासर सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयत आसतना, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र थंयसर चॅप्टर 2:1 आमी पळयता, तुमच्या अपराध आनी पातकां वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात, तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलून आसल्यात. केदाळा तुमी आत्म्यांत मेल्ल्या वेळार पातकांतावन तुमी आत्म्यांत, आमच्या भितर आमी जल्मत आसतना पातकी जावन आसल्या आनी आमची पातकां आसलीं, तवळ आमचो आत्मो कितें जावन आसलो, एक मेल्ल्या परिस्थितींत आसलो. आत्म्यांत आमी मरण अनुभव केल्लें. केदाळा आमी मरण अनुभव केलें गी, तेदाळा आमी कालें करनासलें, संवसाराचे खोटे वाटेन चलून आसल्यात, स्टँडर्ड ऑफ दीस वर्ल्ड. आमी आत्मीक रितीन मेल्ल्या, तवळ कितें करनासलें, आमी संवसाराचे खोटे वाटेन चलून आसल्यात, अंतराळा वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या आनी अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मदें राज करता त्या आत्म्याक तुमी खाल जावन चलतल्यात. कोण तो? रुलर ऑफ द पॉवर ऑफ एअर, सेटन. हांगासर हे उतार कोणा विशयान सांगलां? हांगासर अधिपती, आत्मीक अधिपती, अंतराळा वयलो अधिपती, देवाचे उतर मस्तून चलतलो आत्मो. कोण तो? सैताना विशांत. हांगा देवदूता विशांत न्ही, इविल स्पिरिटा विशांत थंयसर बरयलां, सैताना विशांत थंयसर बरयलां. सैतानंत एक लिडर तें ह्या विशांत बरयलां. हांगासर ह्या उतरा मुखांत्र संवसाराच्या रितीनिती प्रमाणे आमी जियेत आसतना एक आमी मरण अनुभव करनासता आत्म्यांत, देवातावन विंगड जावन आसता. दुसरें आमी सैतानाचे सेवक जावन आसता. वी वेर अंडर द डोमिनियन ऑफ सेटन, लिडरशीप ऑफ सेटन. हांगा तेंच म्हणटा, संवसाराचे खोटे वाटेन चलून अंतराळा वयल्या आत्मीक निवास्याच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून चलतल्या मदें राज करतल्या त्या आत्म्याक तुमी काल चल्ल्यात. कोण सकड संवसाराच्या मेसवणे खातीर, मनशाच्या मेसवणे खातीर, केवल कुडीच्या सुखा खातीर, आशे खातीर कोण सकड जिवन आसात गी, ती पयलें
स्पिरिच्युअली डेड जावन आसात, आत्म्यांत मरण अनुभव करून आसात. दुसरें सैतानाच्या अधीन ती आसात, सैतानाच्या त्या कामांत आसात. हे आमच्या मायंडाक अर्थ जायचे पयले. पळया, जेजू क्रिस्ता थंय आमी नवी जाल्या. इन क्रायस्ट वी आर न्यू क्रिएशन. इन क्रायस्ट वी आर न्यू क्रिएशन. हें बोधन कोणाक? जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्ल्यांक एक जागवण दिवंक आसचें बोधन जावन आसा. जेजू क्रिस्ता थंय येनातल्ल्याक जेजू क्रिस्ता थंय येवंक आसचें बोधन. जेजू क्रिस्ता थंय येनातल्याक हें अनुसरण करूंक साध्य ना. जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्ल्याक खंडीत जावन पवित्रत्म्या मुखांत्र, देवाच्या कृपे मुखांत्र हे एक नव्या जिवितांत तें अनुसरण करून जिवंक साध्य आसा. खंयचें? ह्या संवसारांत कितें हर एका वावरा मुखांत्र कितें फायदो म्हणून कितेंचो फायदो ना. फायदो म्हणटा आसतना अशें खाणगेचें आमी पयसो मेळना गे, पयसो मेळटा. तूं जर तर वावर करताय जाल्यार तुका फायदो मेळटा, अधिकार मेळटा, सूख मेळटा, ह्या संवसाराची जाणवाय मेळटा, स्थानमान तुका मेळटा. मेळना म्हणून न्ही थंयसर बरयलां, मेळटा. पूण तुज्या आत्म्याक कितें मेळटा? वॉट यू गेन फॉर युअर स्पिरीट, वॉट यू गेन फॉर युअर इटर्नल लायफ. तुज्या सस्नीक जिविता खातीर तें कितें मेळटा? त्या अर्थान तें एक सवाल तें विचारलां. थंयसर कितें ताका फायदो, वावरा वरवीं कितें फायदो म्हणून थंयसर बरयलां. कितेंय फायदो नासतना कोणी वावर करिना. आमकां एक फायदो मेळटा म्हणल्यारच आमी कितेंय वावर करता. बिजनेस जावंक पुरो, थंयसर एज्युकेशन जावंक पुरो, खंयचेंय जावंक पुरो, हें ल्हानशें काम जाल्यार एक थंयसर फार्मींग जावंक पुरो, खंयचेंय जावंक पुरो, तातूंत आमकां फायदो मेळटा म्हणून आमकां कळीत आसता, सूख मेळटा म्हणून आमकां कळीत आसता, जायते अनुकूलता आमकां मेळटा म्हणून आमकां कळीत आसता. देखून आमी प्रयत्न करनासा. हें सकड आसूनी एक दीस तुवें सकड सांडून वचूंक आसा, सगळें सांडून वचूंक आसा. तूं कितेंय जोडलां जाल्यार, तुका फायद्याचें जालां जाल्यार तुवें एक दीस तें सांडून वचूंक आसा. सोडून वेता आसतना तूं खंय वेताय? वेर वील बी युअर इटर्निटी? तुजें सस्नीक जिवीत खंय आसा? हे सवाल विचारता आसतना आमकां स्वाभावीक रितीन आमी क्रिस्तांवां आन्सर दिता. खालें सरगार म्हणून आमी सांगता, देवा थंय आमी सस्नीक जिविताक वेता म्हणून आमी सांगता. डू यू हॅव दॅट गॅरंटी? तुका तें गॅरंटी आसा की बेस्ड ऑन वॉट यू आर सेईंग दॅट? खंयच्या आधारान तूं हें पुरो सांगून आसाय? सस्नीक जिविता खातीर तुवें कितें संपादन केलाय? वॉट यू गेन फ्रॉम दॅट लायफ? त्या एका सस्नीक जिविता पसत तुवें कितें संपादन केलाय? ह्या संवसाराच्या जिविता खातीर तूं धांवून कितें सकट संपादन करनासय, तर सस्नीक जिविता पसत सस्नाक जिवच्या त्या एका जिविता पसत ह्या संवसारांत आमकां देवान एक अवकाश करून दिला. यू मस्ट गेन समथींग हियर म्हूण सांगलां. तें एक सस्नीक जिविताचें तें एक पदक तुवें जोडच्या खातीर तुवें कितें संपादन केलाय? हर एका दिसा सकाळीं उठून कश्ट काडन आमी जिवन आसाव न्ही. कश्ट काडन मोगान आमी जिवन आसाव. कितें संपादन करना आसाव? पयशे मेळटात, अधिकार मेळटा, स्थानमान मेळटा, सकड मेळटा. हें सकड सस्नीक जिविताक वचना. थंयसर जेजू क्रिस्त म्हणटा न्ही तुजें थंयसर काळीज थंयच आसतलें म्हणून. खंयसर तुजी संपत्ती आसा. ह्या संवसारांत तुमी पुंजोवन दरिनाकात, बगर सरगार तुमी पुंजोवन दवरा म्हणून सांगता. सरगार कितें? सरगार तुवें पुंजोवन दवरा. कितें पुंजोवन दवरतात? कशें पुंजोवन दवरतात? सरगार आमची थंयसर माथेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता, 7व्या अध्यायांत थंयसर आमी पळयता. खंयसर तूं पुंजोवन दवरताय? हांगासर कान्नां घालतात. पूण खंय तुजें काळीज आसता, खंयसर तुजी थंयसर निधी आसा, खंयसर तुजी संपत्ती आसा, थंयसर तुजी थंयसर मन आसता. जर तर सर्गीत तुवें पुंजयलां जाल्यार थंयसर तुजें काळीज थंयसर आसता. जर तर संवसारांत तुवें पुंजयलां जाल्यार तुजें काळजांत संतोश समाधान आसना.
देखून मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर ही उतरां कोणा खातीर कोण सकड जेजू क्रिस्त थंय आसात इन क्रायस्ट दोज हू आर इन क्रायस्ट तांकां हें बरयलां मॅथ्यू 6:20 थंयसर आसा मॅथ्यू 6:20 आमी वाचयेत पूण दिरवी पुंजया सरकार थंय कलम मांडिना कीड खायना आनी सोर कान्ना घालना कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसा तुजें दिरवें खंय आसा आज सरकार कशें दिरवें पुंजोवचें ह्या संवसारांत कशें दिरवें पुंजोवचें तें सगळें आमकां गोत आसा कळीत आसा खंयच्या रितीन आमी दिरवें पुंजयत तें सगळें आमकां कळीत आसा पूण सरकार थंयसर पुंजोवन दवरा म्हळां कशें तर सरकार पुंजोवन दवरचें कोणाक सरकार पुंजोवंक जाता कोणाक जाता पयिल्लें कोण सकड नव्यान जल्मल्यात बॉर्न अगेन जाल्यात तांकां सरकार दिरवें पुंजोवंक जाता कोण सकड नव्यान जल्मल्यात आत्मीक रितीन तांकां मात्र सर्गींच्या राजांत पुंजोवन दवरूंक जाता दिरवें एक सर्गींचें आत्मीक जल्म जोडिनातल्यांक सर्गींच्या राजांत दिरवें पुंजोवंकूच साध्यच ना ओन्ली बाय फेथ बावार्ता वरवीं मात्र you can preserve, you can treasure, you can store up. तुका पुंजोवंक जाता सरकार पुंजोवन दवरूंक जायचें जाल्यार पयलें भावार्थ आमकां जाय भावार्था वरवीं मात साध्य आमच्या दोळ्यांक हे दिसना ह्या संवसारांत पुंजयचें जाल्यार संवसाराची जाणवाय आमकां जाय व्हडली नॉलेज जाय सकड जाय पूण आज आमच्या भुरग्यांक आमी थंयसर एज्युकेशन दिता सकट दिवन आसा कित्या बसो तूं ह्या संवसाराची जाणवाय आमी जोडोंक सर्गींची जाणवाय खंयच्या युनिवर्सिटींत आज मुशेर मेळना मेळोंकी मेळना ती पूण सर्गींची ती जाणवाय आमकां मेळना पूण ह्या संवसाराची जाणवाय हर एक जाणवाय आमकां इस्कालांनी मेळटा आनी तितून प्रयोजन कितें फायदो कितें ह्या संवसारांत आमकां पुंजोवंक जाता ह्या संवसारांत दिरवें पुंजोवंक जाता आमी सांगचें जाल्यार वेल सेटल्ड म्हणटा आमी तुमचें जिवीत एक वेल सेटल्ड जायचें जाल्यार यू शूड स्टडी वेल पेरंट्स आमी भुरग्यांक सांगता टिचर स्टुडंट्सांक आमी सांगता इफ यू वॉन्ट टू सेटल वेल स्टडी वेल वर्क हार्ड आमी म्हणटा सो दॅट यू कॅन सेटल वेल इन दीस वर्ल्ड बऱ्या रितीन उत्तम रितीन ह्या संवसारांत तुका जियोंक जाता म्हणून सांगतात सेटल जावंक जाता केदाळा बऱ्या रितीन तुवें वाचल्यार जाणवाय तुका आसल्यार बट यू कॅनॉट सेटल इन हेवन तुका सरकार सेटल जावंक जायना थंय तुवें दिरवें पुंजयचें जाल्यार यू नीड डिवायन विजडम देवाची जाणवाय तुका जाय देवाची जाणवाय नव्यान जल्मल्ल्या एका भुरग्याक मात्र देव गिफ्ट जावन दिता उचित रितीन दिता कोण नव्यान जल्मता ताका मात्र एक गिफ्ट जावन दिता आनी त्या जाणवायेन तुका देवाक महिमाडचें जिवीत देवाक मेसोवचें जिवीत तुका जियोंक जाता आनी त्या जिवना वरवीं तूं जियेत आसतना तूं सरकार थंयसर दिरवें पुंजयताय बावार्था वरवीं तुका दिसना जायत गे ह्या संवसारांतल्या कोणायक दिसना तूं बावार्था वरवीं जियेत आसतना देवाच्या महिमे खातीर तूं जियेत आसतना तेंच तुजें संपादन तुजें दिरवें जावन आसा सर्गींचें कितें म्हळ्यार दाखोवंक कितेंच ना पूण दाखोवंक जाता कितें म्हळ्यार तें ओपोवंक जायना कितें म्हळ्यार यू आर लुजींग एवरीथींग नॉट गेनींग समथींग यू आर लुजींग एवरीथींग तुजें कितें सकड आसा तें सगळें तूं दिवन सोडताय यू आर लुजींग नेम फेम health, wealth, people, possession, everything freely. Purposely, you are giving it to, you are leaving everything. केदाळ संवसार तुका पळयता जवळ तूं एक पिसो म्हणून दिसताय फूल बट थ्रू दॅट यू आर गेनींग समथींग तूं सरकार थंयसर दिरवें पुंजयताय संवसाराच्या लोकांक तें अर्थ जायना संवसाराक अर्थच जायना तें
सान फ्रांसीस असिसी आमकां कोत्ता आसा एक व्हडल्या एका बिझनेसमॅनाचो पूत तो. तसो बापूय एक वस्तूर असो व्यापारी जावन आसलो, मस्त ग्रेस्त मनीस. केदळा सान फ्रांसीस असिसीक थंयसर जेसू क्रिस्ताचो अनभोग जालो गी, नीज जावन थंयसर रक्षणाचो अनभोग थंयसर ताणें अनभोग करता आसतना ताणें थंयसर बिझनेसा वयर आसक्त होगडायली, पयशां वयर आसक्त होगडायली. आनी थंय आसच्या त्या दुबळ्यांक सगळ्यांक कितें सकड अंगडींत आसलें तें सगळें वस्तूर फ्री दिवंक सोडलें. बापायक राग आयलो, ह्या रितीन बिझनेस केल्यार म्हणजे बिझनेस वेता म्हणून. तो कितें करतलो, तो थंयसर सरकार दिरवें पुंजोवन आसलो. सरकार कितें पुंजोवचें, हांगासर आसचें होगडावचेंच, आसता होगडावचेंच, सरकार पुंजोवचें. बापायक कळ्ळें अशें तूं सोडल्यार म्हाका बीक मागतले बरी करता म्हणून. लास्टाक कितें केलें म्हळ्यार, तूं अशेंच जियेती जाल्यार तुका हें बिझनेस ना म्हणलें. घराय तेंच केलें ताणें, घरांत हांव दोंडायलें. लास्ट कितें म्हणलें म्हळ्यार, बापा हें कितें हांव वस्तूर घालां, हेंय तुजेंच, हेंय खाण दिता म्हणून. हांव आवयच्या गर्भांत हांव न्हू वस्तूर घालून येवना. बापूत सर्वेस्पर बापूच म्हजो देव, म्हजो बाप म्हणून थंयसर घर सोडटा, आस्त पास्त सोडटा, संवसाराचें सगळें सूख सोडटा, सगळें सोडटा, पयशे सोडटा, बरें जॉब सोडटा, बरें फ्युचर सोडटा, हर एक सोडता. ह्या संवसाराच्या दिश्टीन तो एक पिसो जाता. लास्टाक रोड सायडाक बसून एक गोणये वस्तूर न्हेसून तो बीक मागता. बीक सोमेत ताणें मागलें ताच्या त्या पोटा खातीर न्ही, दुसऱ्यांक कुमोवच्या खातीर. देखूनच कापुजीन फादर्स थंयसर पाटल्यान थंयसर वस्तूर घालतात न्ही, थंयसर एक तें लंब आशिल्लें, तें टोपी बरी दिसतालें न्ही, तें बिके खातीर बीक मागूंक आशिल्लें. पूण आतां तें एक स्टायलाक टोपी जावन गेल्या. ओके. सान फ्रांसीस असिसी बीक मागून थंयसर भिकाऱ्यांक थंयसर बीक दिवन तो सरकार दिरवें पुंजयता. आनी तो व्हडलो ताका दुसरो क्रिस्त म्हणून आपयलें, सेकेंड क्रायस्ट म्हणून ताका आपयलें. ही एक एग्जाम्पल. आमकां तितलें व्हडलें करूंक जायना जाल्यार आमकां कितें आसलें तातूंत आमकां करूंक जाता. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत आमी पळयल्यार चॅप्टर 2 आनी 4 आमी पळयल्यार खंडीत जावन आमकां पळोवंक मेळटा. आदल्या सभ्यांत थंयसर तें एकवटान जेयतले. 45 थंयसर आमी वाचता. ओके. थंयसर तांचे लागीं कितें सकड आसलें गी तें सकड ते वांटून घेताले म्हण आसा. ओके. एक्ट्स 34-35. ओके. 34-35 आमी वाचता. थंयसर तांचे मदें थंयसर पळया, तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. भुंयबाट आनी घरदार आशिल्लीं आपणें पुरो विकून मेळ्ळलो दुडू हाडून धर्मदूतांच्या पांयां सरशीं दवरतलीं आनी धर्मदूत एकल्याक ताचे घरचे तिकीत वांटताले. पळया, तांच्या तें कितें आसलें पळया, तें सगळें वांटून घेताले के, एकामेकाक वांटून घेताले के. आनी तांची आस्त इकून कोणाक सकड गरज आसा की तांकां गरज आशिल्लें सगळें वांटून दिताले. कितें सकड आस्त पास तें पुरो आशिल्लें गी तें सकड आयिल्लें तें सकड थंयसर धर्मदूतांक थंयसर हाडून दिताले आनी धर्मदूत कितें करताले, तांचे गरजे तेकीत ते वांटताले. देखून तांचे मदें कोणी उणेपण आसलो, गरजेवंत म्हणलो कोणीय नातलो म्हणटा. आज आमचे थंय गरजेवंत आसात गी, एक इगर्जींत आमी पळोवया, खंडीत जावन थंय गरजेवंत आसात गी, 90% गरजेवंतूच आसात. आस्त आसली, कोरोड आसली गी हर एकल्याकी गरजेवंत आसा, कितें नातिल्ल्याकी गरज आसा, गरजेवंत जावन आसा. आमी तर कश्टांत आसना, आमी कितें करचें, हर एकली कश्टांतूच आसात. तर खंयच्या कश्टांत आमी आसां, खंयच्या गरजेंत आसां, सैतानाच्या वंचन म्हणल्यार तसल्या कश्टांक, तसल्या एका परिस्थितीक आमी शिरकाल्या. इन द टायटल कॉल्ड कमिटमेंट्स. आमकां मस्त कमिटमेंट्स आसात. पळया, जेवचें कमिटमेंट न्ही, वस्तूर पांगुरचें कमिटमेंट न्ही, एक पिडेस्त जाल्यार ती एक ट्रिटमेंट काणयोवचें आस्पत्रेकेचें तें एक कमिटमेंट न्ही, हें सकड न्ही कमिटमेंट.
चड दुडू हांवें जोडीचे, चड आस्त हांवें पुंजयचे, चड सूख हांवें जोडीचें म्हणून आमी करची जायते ABCDXYZ आसा न्ही 10th कमिटमेंट. हें सकड देवान करीचें म्हणून तुका सांगू ना, तुवें करचें तें. तुवें नांव जोडूंक जाणांनी म्हाका पळयचें, हांवें आनी सुखान जियेचें, म्हज्या भुरग्यांनी जियेचें, हांवें मात्र न्ही सोकडेन तांकां कश्ट जावन असो दूख येवन असो आमच्या नात्रांनी त्या सुखान जियेचें. देखून तुवें केल्लें रीण, तुवें सांगिल्लें ते फोट आनी हाका तुवें इन्वेस्ट केल्लें, हें सकड कमिटमेंट न्ही. सैतानाचें वंचन तें जावन आसा. आमकां दिसता वी आर वर्कींग हार्ड, आमी मस्त हार्ड वर्क करना आसा. कित्याक म्हळ्यार हें कमिटमेंट सकड आमी फुलफील करीचें न्ही. कोणें सांगलें तुका? आमी परतें सांगता हें सकड क्रिस्ताक थंय आसल्याक मात्र. ओके, दोज आर इन क्रायस्ट. क्रिश्चन्सांक न्ही हें बोधन. दीस क्वेश्चन इज नॉट फॉर क्रिश्चन्स बट दोज हू आर इन क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ता थंय पवित्रत्म्याक जोडून कोण आसात, बावाडटा थाव न्हू थंयसर जेजू क्रिस्ता थंय आयल्यात की तांकां सवाल विचारतना तुमकां अर्थ जाता, तुमकां तोपुल्ले बरें जाता. पूण भायर आयल्ल्यांक राग येता. जेजू क्रिस्ता थंय नातल्ल्या अविश्वास्यांक थंयसर हीं उतरां थंयसर राग येता, बेजार जाता. देखून जेजू क्रिस्ता थंय येत आसतना आमी संवसारांत बिंगड गेल्लीं जाता. जेजू क्रिस्त सांगता न्ही ह्या संवसारांत थावन तुका आमकां विसून काडलां, देखून तुका ह्या संवसारांत मेकळें केलां म्हणटा. यू हॅव नथींग टू डू इन दीस वर्ल्ड, नो कमिटमेंट वीथ दीस वर्ल्ड. Your commitment is with the Lord. When your commitment with heaven, you are committed to heaven. That is true Christianity. ते नीज क्रिस्तांव जिणें जावन आसा, तेंच खरो भावार्थ जावन आसा. तूं नव्यान जल्मल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता थंय आयल्या उपरांत तुका संवसारांत थंय खंयचें कमिटमेंट ना. नो कमिटमेंट्स इन दीस वर्ल्ड. हें इजी न्ही स्विकार करूंक, सुलभ जायना हें स्विकार करूंक. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्लें मस्तू विरळ उणें, जेजू क्रिस्ताचें जिवीत जियोवचें मस्तू उणें. बिकॉज नो टिचींग ऑफ गॉड्स वर्ड. क्रिस्तांव जिवीत जियोवंक एक बोधन ना, उपदेश ना आमकां. केवल रिलिजियस टिचिंग्स आसात, धार्मीक टिचिंग्स आसात. हाऊ टू प्रॅक्टीस रिलिजन मीन्स क्रिश्चॅनिटी. यू हॅव टेकन it as a religion, Christianity as a religion, and you are following religion, not following Christ. That is a deception. ते एक वंचन जावन आसा. खंयच्या रितीन जेजू क्रिस्ताक हांवें अनुसरण करीचें, कशें हांवें सर्गाक वचचें, हे एक उपदेश आमकां ना, बोधन ना. जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्ल्या की असलें बोधन आयकत आसतना राग येवंक पुरो, बेजार जावंक पुरो. बेजार करचे वरवीं, राग करचे वरवीं तुमकां कितेंच लाभ ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाची खुशी कितें? आमी कोणेय नास जावन असो हर एकल्यांनी जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं सस्नीक जिवीत सोडीचें. आमकां गुत्तू ना. आमकां एक सस्नीक जिविताच्या वाटेन एक संवसार आमकां विरोधी जावन आसा, दुस्मान जावन आसा संवसार. देखून सांगता जुवांच्या वंजलांत 1 जॉन चॅप्टर 2:15 आमी वाचता, डू नॉट लव द वर्ल्ड म्हणटा अँड थिंग्स ऑफ दीस वर्ल्ड. ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना म्हणटा. ह्या संवसाराचे खंयचे तुमी मोग करनाकात म्हणटा, भुला नाकात म्हणटा. ह्या संवसारांत मुख्य कितें आसा? मेन थिंग मनी, पयशे, नांव, आस्त पास्त, अधिकार, स्थान, मान, हे सकड संवसार. संवसाराक आनी संवसाराच्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. भुल्ल्यार कितें जाता? भुल्ल्यार तुमचे थंय बापाचो मोग ना म्हणून अर्थ. यू कॅन नॉट लव द फादर. बापाचो तुका मोग करूंक जायना, साध्यच ना. अ पर्सन हू लव्स मनी cannot love God because money is his God. He replaced God, true God, with money.
A born again, repentant sinner, he replaces money with God. कोण पश्चाताप बघून भायर येता मनीस, पयशे भायर दवरता आनी देवाक भितर दवरता. मानसांतर जायनातलो मनीस कितें करता, पयले पयशांक भितर दवरता, देवाक भायर दवरता. देवाक सोदता कित्याक? सुखाक पसत, पयशांक पसत सोदता. जायतीं जाणां मागण्याक येतात, रिट्रीटाक येतात, प्रेयर्सांक म्हणून तें हांगा धांवतात. कित्याक पसत? कित्याक म्हळ्यार टू गेन वॉट? मोर प्लेजर. आनी की सूख जायचें, आनी की संपत्ती जायचें म्हणून आमी मागण्याक धांवता. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार सक्कड कडेन एडवर्टिजमेंट जावन आसा कितें? मागणें करा, तुमकां जाय जाल्लें मेळटा. देखून ताका देवाचे उतारे उपयोग करतात. मागा तुमी घेतल्यात म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलां म्हणून. कितें मागूंक सांगलें? हें कितें मागचें म्हणून तें ना. तुमकां कितें जाय तें सगळें मेळटा म्हणून सांगतात. ह्या संवसारान मेळटा म्हणून सांगतात. हें सकट एडवर्टिजमेंट म्हणटाना आमकां बारीक खुशी जाता, आमकां तें जाय म्हणून बगता. आमी मागण्याक धांवता, थंय हांगा रिट्रीट म्हणून आमी धांवता. देवा वैरासच्या मोगा वरवीं न्ही, मोगा वरवीं धांवचीं आसात थोडी मात्र. आज मेजॉरिटी धांवतात तांच्या सुखा पासत, तांच्या सुखा पासत धांवन आसात. देवाक जाणा जावंक न्ही, तांणी सुखांची हेजे देखून. ह्या धांवांत कितें मेळटा? सूख मेळटा. उतार सांगता संवसाराक बुला नाकात, संवसाराच्या वस्तूंकी बुला नाकात. कोणें बुलो नजो? नव्यान जल्माल्ल्यांक सांगून आसा. संवसारांत विंगड जाल्ल्या देवाचो पूत जाल्ल्या तुका सांगता, संवसाराक आनी संवसाराच्या वस्तूंक बुला नाकात. एका दिसा ही उतरां आमी आमची मनान दवरिचें. काल सांगलें बरी, पयलें सांगलें उतार आसा न्ही आज. ओके, तुज्या त्या वावरा वरवीं तुका कितें फायदो? टेंशन मेळटा, तकली दूख जाता, बॉडी पेन येता, पिडा येता, समाधान वेता. थंयसर पाड सोयो येतात, जायते द्वेश, पोटजाळ, मोसोर सगळें येता. हगे सगळें तुज्या स्वार्था खातीर तूं वावर करशी जाल्यार खंडीत ह्या संवसारा पासत तूं धांवताय जाल्यार इतलेंत तुका मेळटा. एक समाधान मेळना, नीस समाधान तुका मेळना. क्रिस्त थंय आसलें तें समाधान तुका बिलकूल मेळना. तें अनुभव करूंक तुका जायना. सस्नीक जिवीत तुका अनुभव करूंक जायना. देवाच्या संबंधान तुका रावूंक जायना, ते संबंध अनुभव करूंक जायना. देखूनच चॅप्टर तेत अध्यायान 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 17 थंयसर सांगता. ओके, 17 संवसार आनी ताच्यो वंदोवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदांच कळबाळटा. म्हळ्यार संवसार आनी ताच्यो वंदोवण्यो सगळ्यो अंतरतात, म्हळ्यार नाश जातात, पूण देवाची खुशी करता तो सदांच कळबाळटा. ही वील नॉट पास अवे. हेवन एंड अर्थ वील पास अवे, बट when you do the will of God, you will also never pass away. You will have eternal life. तुका सस्नीक जिवीत आसा. तूं केवल ह्या संवसारा खातीर मात्र तूं जियेताय जाल्यार you also will perish. World and its desire will be pass away. You also will pass away. पूण खेदाळा तूं देवाक मेसवूंक, देवाच्या महिमे खातीर तूं जियेताय गी. Those who do the will of God, very important, will of God. Not simply knowing will of God. Knowing will of God is doing will of God is very important. आज देव सोदून आसा. कोण म्हजी खुशी करता? देवाचे उतार सांगता कोण देवाची खुशी करता तो थंयसर सदांच खाळ बाळटा. सस्नीक जिविताक तो बाळटा म्हणटा. सस्नीक जिविता पासत तो बाळटा म्हणटा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाच्या ह्या मन्ना पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. मागया आमी. थँक्यू आबा फादर, थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. बापा आयच्या दिसा परत आमचो तूं मोग करनासाय, परत आमकां तुवें जाग येयलां सोम्या. बापा ह्या उतरां मुखांत्र सोम्या जेजू आमकां तूं बळवंत करनासाय बापा. बापा हर एका घडयेंत आमी वावराक वेच्या पयलें सोम्या जेजू तूं परत वावरा पासून कितें वावराचें, कितें हांवें दावाचें, कित्याक तुजें जिवीत म्हणल्यार त्या आलोचने प्रकार आमकां मुखार वचोंक बापा जागवण दिवन बापा ह्या संवसाराचो फायदो
तुका नाका बागार सर्गींच्या फायद्या खातीर बापा तुजी कुशी करूंक तुजी आलोचन करूंक सोम्या जेजू तूं आमकां आधार दी सोम्या जेजू बापा ह्या संवसाराच्या आलोचनांत हांव संवसाराच्या हर एका कमिटमेंट्सांत हांव बापा कितें सकट आमी करना समता तातूंत थावन बिंगड जावन संवसाराच्या दिश्टीन बापा आमी पिशे जाल्यार परवा ना सोम्या जेजू तुज्या त्या दिश्टीन बापा आमी बापा बापा बोळादीक जावन जियोंक जाय जाल्यार बापा तसल्या बावार्थान आमकां बर सोम्या जेजू तसल्या कुरपेन आमकां बर सोम्या जेजू कोणी आमी नास जायनासतना हर एकल्यानी सासनीक जिवीत सोडीचें म्हणलें ती बापा कुशी आमचे थंय जारी जावन दी सोम्या जेजू आमच्या जिविताचो उद्देश बापा सरगार दिरवें पुंजोवंक बापा त्या उद्देशान ह्या संवसारांत आमकां जियोंक जाय जाल्ली कृपा आमकां हर एका दिसा तूं भर म्हणून आमी मागता हे सगळे मागणे आमी करता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन.